ओपाच्या लोकमान्य ग्रामीण वाचप घराक अनुचो राज्य पुरस्कार फावो जाला. कला आनी संस्कृती खात्याचे वतीन दर वर्सा हो पुरस्कार भेटयतात. कितलीशीच वर्सां ही लायब्ररी चलोवपी जॉन परेरान हो पुरस्कार स्विकारलो. सरपंचानय भोव खोशी उक्तायली. पळयात तो अक्षर सुवाळो. हांवें जो बेस्ट लायब्ररी अवॉर्ड मेळ्ळो ते फक्त हे ओपा गांवच्या लोकांक न्ही, एक पंचायत विलेज पंचायत कोटी खांडेपार ह्या पंचायतीकूय एक अभिमानाची गोश्ट आसा. आनी हो अभिमान स्विकारतना म्हाका एक गर्व दिसता की जॉन बाबान आज 27 वर्सां सक्सेसफुली हे लायब्ररीक चलयला. खंयची गोश्ट चलयतले जाल्यार सादी गोश्ट न्ही, खंयची स्टार्ट करतलो जाल्यार ताका खूब कठिनाई येता आनी खूब मुश्कील येता. जाल्यार जॉनान हे 27 वर्सां सक्सेसफूल चलयला आनी ताका बेस्ट लायब्ररी अवॉर्ड फावो जाला. जाल्यार हांव तेंगेलो मॅनेजमेंट आनी हांगा जे स्टाफ आसा आनी आमच्या गांवच्या लोकांक ताची शुभेच्छा दिता. आनी असोच लायब्ररीचें काम अशें चल चलत रावचें अशें अपेक्षा करता. सो पंचायतींतल्यान कितें ताका हेल्प ताका हेल्पी जाता. पंचायत सदांच आमचो जॉन बाबा आसता पंचायतीन आसा. आमचो जॉन आसतो एक फावटी बसले गोश्टी लागत फाटी तो सोडना, कित्याक तुमी जाण आसतले. आनी जॉन पंचायती कडल्यान ताका आमी हेल्प करता. ग्रांट आमकां लायब्ररी मॅनेज करपाक $60,000 मेळटा. ते दोन भागांनी मेळटा 30-30. आनी त्या शिवाय पेमेंट हा दोग जाण जे लायब्ररीयन आहा आनी एक असिस्टंट म्हणून आहा तांकांय बी हो पेमेंट मेळटा. तो सेपरेट मेळटा गोवर्मेंटाक. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली.